प्रितिशा भावा भयणीनो, टॉमीज विंडो ह्या टॉमी नांवाच्या मनशाची खबर तुम्ही आयकल्या जाल्यार हांव नको आयकल्या जाल्यार आमच्या नियाळाक फायद्याक पडोवंक परत एकदां उगडास करता. हो टॉमी नांवाचो हो भुरगो ल्हानूच तावन हो भुरगेपणांत तावन खंय अपांगूड, फिजिकली क्रिपल्ड ओ चॅलेंज्ड, आनी ताका खंय ह्या अशक्तायेक लागून तो अंथरुणारूच आसतालो, बेड रिडन. आनी ताची खंय बेड एका बिल्डिंगाच्या जनेलाशींच आसलोली. हो एकसुरो भुरगो आपल्या जिवितांत कितें करतलो, ताका खंय वाचप लायक आसलें, वाचप करतालो. घरा लागीं कोण न्यूजपेपर घेवन येतालो, ताका ताचे लागीं खंय तो बुक्स मागून हाडटालो. आपल्याक बुक्स ती वाज येता, म्हाका वाचूंक तरी टायम मेळटलो जाय तो, आनी खंय जाय ते बूक ताणें वाचले. एका दिसा तो खंय वाजेलो आनी त्या न्यूजपेपर घेवन येतल्या मनशाक ताणें म्हणलें, बाबा आतां म्हाका एक बूक हाडून दी जंयसर म्हाका एका मनशाची खबर मेळत, ताणें फकत ह्या संवसारांत सगल्यांक बरें केलां. आनी खंय हो न्यूजपेपर हाडटालो तो मनीस माथें हरपीत गेलो, असलो आनी मनीस खंय आसतलो. आनी खंय बूक स्टोराचेर गेल्या उपरांत खंय ताका मेळ्ळो बायबल, न्यू टेस्टमेंट. आनी खंय ह्या शॉपवाल्यान ताका म्हणलें, ह्या मनशाची खबर, ह्या मनशाचो हो बूक, ताची खबर वाचूंक त्या भुरग्याक लाय. आनी हो न्यूजपेपर घेवन येतलो मनीस त्या भुरग्याशी हो बायबल घेवन आयलो आनी बायबल ताच्या हातान घातलो. आनी ह्या भुरग्यान खंय, ह्या अपांगूड भुरग्यान तो वाचूंक सुरू केलो. कांय दीस वाचल्या उपरांत खंय मोगाच्या बाबळीनो, ही वॉज सो फॅसिनेटेड विथ दीस स्टोरी ऑफ दीस पर्सन. जेजू क्रिस्ताच्या मोगान तो पडलो आनी इतलो मोगान की ताका खंय दिसतालें हेच जेजू परगटोंक दुसऱ्याक, पूण कितें करतलो, आय एम बेड रिडन, कितें करूंक जाता. आनी जायती खंय तकली लायल्या उपरांत ताका खंय देवानूच फावो केल्ल्या भाशेन एक आयडिया आयली. ताणें चिंतलें, आपूण ज्यो मानवतल्यो वड्यो आसात बायबलांत त्यो बरयतलो आनी आपल्याचें जनेल, आपल्या बेडाच्या जनेलांतल्यान, बेडाच्या सायडीन आसलेल्या जनेलांतल्यान तें वयता उडयतलो. कोणाक तरी सोकला पडल्या उपरांत ती वाचूंक मेळत आनी कोणाक तरी ह्या मनशाचो उदीक मोग मेळत. आनी ताणें सुरू केली. बरोवपाकूय ताका खूब त्रास पडटाले, पूण तरी आसतना सवकासायेन बरोवन खंय तो उडयतालो. जायतीं जाणां मोगाच्या बाबळीनो त्या वाटेन येतलीं वेतलीं, ही कागदां पडटा तीं पळोवन खंय उगडून वाचूंक लागलीं. जायतीं जाणां खंय खुशालकाय, एनकरेजमेंट, कितें उत्तेजन दिसाक दीस पडटें मेळोंक लागलें. आनी असोच खंय एका दिसा एकलो मनीस, बरो पॉश बिजनसमॅन, त्या वाटेंतल्यान चलत वेतालो, जिवितांत निराशी, डिप्रेशनांत वेतालो. आनी ह्या समयार खंय ताणें चिंतलें आपलो जीव सोंपयतलो आनी जीव सोंपोवंकूच वेतालो. तेन्नाच खंय ताणें पळयलें, ताच्या तकलेर कितें तरी पडलें टापकन, पेपर कशें. ताणें ताचें पेपर वाचूं ना, कित्याक कोणें ते कचरो उडयला दिसलें. पूण ताणें पळयलें, एकली ओस्तरी जाणटी त्या वाटेंतल्यान येताली, तिचेरूय तें कागद पडलें आनी तिणें तें ओपन करून पळयलें तेन्ना ती वाचलें आनी ती खुशाल जावन तोंडार हांसो धरून गेली. आतां ताकाय तेजी क्युरियोसिटी वाडली, हेजेरान कितें आसा तर. ताणें खंय एक पेपर काडलें आनी ताणें वाचल्यार मोगाच्या बाबळीनो, जें जिवीत सोंपोवंक तो वेतालो तें जिवीत जियोवंक ताका ह्या व्हडींतल्यान कुरपा मेळ्ळी. आतां ताची हीज क्युरियोसिटी इनक्रीज्ड. हें खंयसर तावन पडटा, ताणें पळयलें एका जनेलांतल्यान पडटा तें. थंयसर तो गेलो, त्या भुरग्याक भेटलो आनी ताची परिस्थिती पळोवन थोटाक जालो. आनी ताणें ताका म्हणलें, तूं कोत्ता तें एकदम बरें. ताची वाखाणणी केली, जिवीत सोंपोवंक वेता तें सांगलें आनी आपल्याक नवें दिशा मेळ्ळ्या ती सांगली. मोगाच्या बाबळीनो, फुडें गेल्यार त्या मनशान ताका म्हणलें, बाबा हांव तुका म्हज्या घरांत वेता, म्हजे लागीं व्हडली पॅलस कशी घर आसा, हांव तुका व्हरता, म्हजेशी राव. थंयसर तुजी जाय ती सर्वंट सेवा करतले, तुजो मोग करतले, तुका जाय तें दितले. पूण ह्या भुरग्यान ताका म्हणलें,
तुजें घर खंयच्याय बिजी रोडा सायडीन आसा, जंयसर जायतो लोक चलोन वेता येता तसल्या जाग्यार आसा? ताणें म्हणलें ना, म्हजें व्हडलें बाट आसा, ह्या बाटान म्हजो बंगलो. आनी त्या वेळार ताणें म्हणलें, जाय तें चिंतून म्हणलें, सगळें म्हाका मेळत, पूण ह्या जेजूक हांव परगटूंक पावना जाल्यार कसलो फायदो. आनी ताणें दिल्ली ताका ऑफर ताणें रिजेक्ट केली. म्हाका येवंक नाका, कित्याक म्हाका जेजूक परगटूंक जाय. ताका आनी मुखार जायती स्टोरी आनी वाडलेली आसा मोगाच्या बाबुणें, पूण सद्याक आयज आमच्या नियाळाक इतलेंच धरुया. अपांगूळ जाल्लो मनीस, जिविताक आव्हानां फुडो करतलो मनीस, ही वॉज चॅलेंज्ड. कितें करूं, करपाक जाय तें दिसता, बट ही वॉज चॅलेंज्ड. ताचे कोस्ट आसात, प्रॉब्लम आसा, पूण तरी आसतना हे सगळ्या आव्हानांनी जेजूक तो परगटूंक सोदता. तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत जायतीं असलीं आव्हानां आसात मोगाच्या बाबडीनो, जंयसर आमी जिविताक फुडो करूंक सोदता आनी जेजूक गोवायकी दिवंक सोदता, पूण अवघड जाता. आयच्या ह्या दिसा पोरबे दिसा बागेव देस्तेवाची परब आमी समोरमतना हो मनीस मोगाच्या बाबडीनो जेजूच्या मोगान पडलो. आनी जेजूच्या आनी देवाच्या राज्या पासत इतलो ही वॉज क्रेझिली इन लव, ताणें विचून काडलें जेजू पासत मरूंक. ही चॅलेंज ताच्या दोळ्या मुखार आसली, इदर यू फॉलो जिजस ऑर यू फॉलो द क्रावड. जेजूचो पाटलाव कर वो ते दुसरे सांगतात तशें कर. आतां ताणें विचून काडलें जेजूचो पाटलाव करूंक. बाबा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. आनी हें करून मग अशा बाबडीनो तो जालो आपल्या रोगताचें बलिदान दिवन पयलो मार्तीर क्रिस्ती धर्माचो. आयच्या शुभ वर्तमानांतूय मोगाच्या बाबडीनो जेजू म्हणटा, आमचें जिवीत सरळ रस्त्याचेर चलता तसलें न्हू. त्या काळार माथ्यो बरयता तें जुदियो क्रिस्टन्स लोकांक, जो जुदियो लोक क्रिस्तांव धर्मांत निकतोच भितर सरलो, तांकां पिडापीड सुरू जाल्ली. जायतो लोक तांकां स्वतायतालो, त्रास दितालो, पिडापीड दितालो. असल्या समयार जेजू तांकां उत्तेजन दिता. तुमकां राजाशी पातशांशी व्हरतले, तुमचेर फॉर्मोणां मारतले तेन्ना भियेनाकात, भियेनाकात. तुमचें जिवीत पवित्र आत्मो चलयतलो, पवित्र आत्मो चलयतलो. सो जेजू तांकां प्रॉमीस करिना तुमचें जिवीत क्रिस्तांव जालें जाल्यार गुडी गुडी डेज तुमकां मेळटले, सगळें बरें चलतलें. ना, पूण तो सांगूंक सोदता, आमच्या क्रिस्ती धर्माची वाट, कुर्सांची वाट, आमची क्रिस्ती धर्माची वाट आव्हानांची वाट, अ वे ऑफ चॅलेंजीस. म्हणटच मोगाच्या बाबडीनो आयज तुज्या आनी म्हज्या जिविताक ह्या संदर्भांतल्यान कितें व्हरूया. आमच्या जिवितांतल्या वेगवेगळ्या चॅलेंजीसांक आमी फुडो करता आनी तातूंतूच आमी प्रयत्न करता जेजूचो पाटलाव करूंक, जेजूक परगटूंक. जाल्यार कसल्यो चॅलेंजीस आमकां आसूंक जाता काय? पयले सुवातेर हांव म्हणटलो सेल्फ इम्पोज्ड. आमी आमकांच आव्हानां क्रिएट करताय. कसलीं काय ती? गोडी आमची आळसाय जावन आसा एक व्हड आव्हान आमकां, आवर लेजिनस. जेजू पासत कितें करूंक, जेजूचें जिवीत आमी दिसपट्टें जिवंक. आमचें गोडे इनडिफरन्स, तूं कर ना जाल्यार कोनाका, म्हाका पडना. हे भाशेन इनडिफरंट नेचराचे आमी जाल्या जायते पावटी म्हाका कित्याक पडा तें शुभ वर्तमान परगटपाचें, देवाचें उतर परगटपाचें काम थोड्यांचें, पाद्रींचें माद्रींचें वो थोड्यांचें, म्हाका कित्याक पडना. असलें मन आमच्यान भितर सरलां. गोडे थोड्यांक गोडे आनी एक चॅलेंज म्हणल्यार आमची लॉज. आमकां लॉज दिसता, आवय जेजू पासत कितें करपाक, इगोर्जी कडेन वचोन कितें करपाक, वाचप करपाक, वो कितें मिसळ जावपाक लॉज अशी. तें थोड्या जाणांक दी म्हाका जायना. हे भाशेन आमी सेल्फ क्रिएटेड चॅलेंजीस आमच्यो जेजूक परगटपाच्यो, जेजूक परगटपाच्यो. थोडे पावटी आमी आमकांच म्हणटा तितूंत आनी पडो नाका, आमी आहाय थिंग बरें आहाय. तें स्वतू लयन आनी आमी कितें करपाचें, फोंडांत पडपाचें. जेजूक परगटपाचो एवरीडे डिसिजन, एवरीडे थाराव आमी घेवंक जाय. दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाबडीनो चॅलेंजीस रिलेटेड टू अदर्स ऑर इम्पोज्ड बाय अदर्स. दुसऱ्यांनी आमचेर घातलेल्यो गोडी जावं येता. मोगाच्या बाबडीनो एक्युजेशन्स. जायते पावटी जेजूचो तूं बरो वावर करता, जेजूच्या वाटांनी चलूंक तुज्या कुटुंबान, तुज्या वावराच्या जाग्यार, तुज्या समाजांत तूं वावुरता, प्रयत्न करता तेन्ना जायते पावटी यू वील बी अक्यूज्ड ऑफ. तुजेर गाराणी घालतले, तुजेर ब्लेम्स घालतले. उगडास तर जेजू ह्या संवसारांत येतना ताचेरूय जायते जाणांन गाराणी घातली, ब्लेम्स घातले, नाका जाल्यार गुन्यांव घातले. पूण जेजू तेच वाटेर गोट रावलो दिरादीक.
आमकांय हीच चॅलेंज आयज आमच्या दोळ्या मुखार आसा. मुगाच्या बाबळीन दुसरे सुवातेर लॅक ऑफ सपोर्ट, आमकां गोडे पाठिंबो मेळना. भोव करून आमच्या गोरच्यांचोच जायते पावटी. आमची गोरचींच गोडे तूं जेन्ना बरें करूंक वावुरता, जेजूच्या पावलांनी चलूंक तुज्या दिसपट्या जिवितांत वावुरता, तेन्ना तुका गोडे सपोर्ट मेळना. तुका सपोर्ट मेळना. ती म्हणटा तुका जाय ते गोर आम नकोय. असल्या समयार गोडे एके पावटी तुजेर ती घरां तापयत, तुका गोडे सांडून वचत, ही चॅलेंज आमच्या दोळ्या मुखार आसा. मुगाच्या बाबडीनो चॅलेंज टू फॉरगिव्ह अदर्स, हेंय आमच्या दोळ्या मुखार आसा. जेजू बोगसूंक वावुरलो त्या खुर्सार आसतना पर्यंत देखून इतलें बरें करून ताका हें फावो केल्ल्या त्या वेळार पासून जेजू म्हणटा बापा तांकां बोगोस. दॅट इज द चॅलेंज इन फ्रंट ऑफ अस. जेजूचो परगोटणार जावंक सोदता जाल्यार बोगसण्याचें मन आपणाय, बोगसण्याचें मन आपणाय. आनी निमणे सुवातेर मोगाच्या बाबळीनो चॅलेंजीस ऑफ मॉडर्निटी. आमचो काळ मॉडर्न जाता त्या वेळार आमकां दिसता जाय ती चॅलेंजीस आमचे मुखार आसात. लोक म्हाका गोडे आउटडेटेड म्हूण समजत, संवसार गोडे म्हाका आउटडेटेड म्हूण समजत. तूं जेन्ना गोडे बरें जिवीत आपणावंक सोदता गोडे तेन्ना संवसार म्हणटा ना ही वाट बरी न्हू, संवसारी वाट. थोडी उदाहरणां म्हणल्यार लिव इन रिलेशनशिप्स आयज आमकां बऱ्यो दिसोंक लागल्यात. गोडे आयज सोरो, सिगरेट वा दुसरी एडिक्शनां सगलो संवसार को ताम केल्या कितें आहा, हेंय म्हणल्यार बरें दिसता. प्री मॅरिटल अफेर्स, काजरा आदी कुडीचो संबंद, हेंय आयज आमकां संवसार म्हणटा इट्स ओके, सगलीं करतात आमी कित्याक करचें न्हू. म्हणटो जायतें आसा मोगाच्या बाबडीनो. पूण आमच्या मुखार ही चॅलेंज देवूय दवरता आयज. तूं म्हजी वाट चलतलो वो संवसार दाखयता ती वाट चलतलो. आमच्या आव्हानांक फुडो करूंक देवाचो आदार मागुया. जेजूचे परगोटणार दिसा दिसपट्टी जावया.